नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक डायरेक्ट दिल से येवकार. मोगाजानो, आयज आमी चौथ्या सिजनान पावल मारतात. खरें म्हणल्यार 2021 आमी डायरेक्ट दिल से कार्यावळ सुरू केली हाडूंक तुमचे नदरेक लायफ आमच्या कलाकारांचे. आनी आमी खरेंच उपकारी तुमचे आनी रुसनाथ देवाचे, कित्याक तुमच्या आशिर्वादान आनी देवाच्या आशिर्वादान तुमचो मोग आनी देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जालो आनी हो डायरेक्ट दिल से कार्यावळीचो एक एक भाग तुमी व्हडा मोगान पळोवंक लागली. आनी ताकाच लागून आयज चौथ्या सिजनान आमी पावल मारता. आनी आयज खरेंच सांगूंक चड खोस जाता म्हाका, कित्याक आयज आमच्या सांगाताक आसा एक महान व्यक्ती. खरेंच महान व्यक्ती म्हणूंक जाय, कित्याक न्हय फकत कोंकणी पूण कन्नड, मल्याळम, हिंदी अशा कितल्याशाच भासांनी जाणें आपले एक वेगळेपण दाखयलां. एक एक्टर, सिंगर, एक मॉडेल, इतलेंच न्हय तर लोकांच्या काळजान एक वेगळेपण जोडलेलें एक मालगडे एक्ट्रेस आमच्या सांगाताक आसा. न्हय दुसरें कोण, तुमचे आमचे सगळ्यांचे मोगाचे बाय एस्टर नोरोना. Ami teatris, zaitez kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. एस्टर बाय नमस्कार. आणि डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका दिल से येवकार. देव बरें कर तुमकां, दिल से देव बरें करूं प्रदीप. एस्टर बाय, तुजो जल्म बारीन जाला, परदेसान जाला. होय. तुम्ही रावता मंगळुरात, होय. कर्नाटका. तरी आसतना गोंयची कोंकणी भास आनी गोंयचो मोग तुज्या काळजान कसो कितें रिगलो? गांवांत आमी खंयसर आसल्यार आमच्या घरांत आमी केन्नाच कोंकणीच उलोवन नासल्या. हांवें म्हजे दोळे उगडल्यात तेन्ना घरांत हांवें आनी एक भास म्हणली आयकलीच ना. गल्फांत आसल्यार पासून आनी हांव ल्हान आसतना म्हाका उगडास आसा, म्हाका बेबी सिटर सोदतली. गल्फांत म्हजी मायपाय बी कामाक वयताना तेन्ना पासून कोंकणी कोणाक येतात ते पळोवन ताज्या घरांत म्हाका बेबी सिटर जावन दवरलें, एका गोंयकाराच्या घरा. कित्याक जायतो लोक म्हज्या मम्मीक सांगतलो आनी फुडाराक इंग्लीश बी जाणा आसल्यार ताका बऱ्याक पडटलें, पयलें इंग्लीश शिकय. पूण म्हजी मम्मी म्हणटली इंग्लीश तें केन्नाय शिकतलें, पूण रजेर गांवाक येता तेन्ना आपल्या वडिलां कडेन, आपल्या घरच्या कडेन, आपल्या गांवच्या कडेन ताणें कोंकणींत उलोवंक जाय आनी तें उलोवंक ताका कळीत आसूंक जाय. देखून पयलें कोंकणी शिकोवन दी आनी उरली भास ती केन्ना लायफांत स्कुलाक वयतले आनी फ्रेंड्स करतले तेन्ना केन्ना नासल्यार ती शिकोवंक आसाच, पूण मायभास म्हणली ती पयलीं शिकोवंक जाय म्हूण आमच्या घरांत म्हाका पयलेंच तशें शिकप दिल्लें. आनी ते न्हय आसतना ऑलरेडी आमी जाणा आसची विशय कितें म्हळ्यार मंगळूरकार म्हणटात ते आदले गोंयकार. एका आमची हिस्ट्री आसा, त्या हिस्ट्रीक लागून आमी गोंयांत मंगळूर आयिल्ली थोडी जाणां आमी मंगळूरकारां. तशें म्हाकाय कळीत जालें, हांव गोंया आयिल्लें तेन्ना म्हाका कळोवंक आयलें की आमचे कुटुंब तांचे एज पर जिनियोलॉजी वेर्ना बिलोंग करतले. आनी वेर्ना टावन कितें कारणाक लागून शिरवां म्हणटात, उडपी डिस्ट्रिक्टांत येता तें. शिरवां म्हणल्यार त्या जाग्यार आमची फॅमिली वचून रावली. आनी मागीर थंय कितें वेगवेगळ्या कारणाक लागून थोडी मँगलोर, थोडी आमी आतां म्हणजे शिकपाक लागून मँगलोर शिफ्ट जाल्या तशें. पूण कित्या कारणाक लागून, हिस्ट्रीक लागून या तूं म्हणटा आमच्या पोटाच्या ग्रासाक लागून खंयसरी पावल्यार आमी सोडूंक ना आमची मायभास आनी आमची संस्कृती. तशी जाल्ल्यान अजून पासून माय भाशेचो मोग आनी आमच्या मायगांवचो मोग आमकां सदांच आसा. वाव, दॅट्स ग्रेट. तर मोगाच्यानो, एस्टर बाय आमच्या गोंयचे, मूळचे गोंयचे, आमच्या वेर्ना गांवचे. आनी आमी गोंयांत म्हणटात की दर एक घरांत एक तरी कलाकार आसता आमच्या गोंयकारां मदीं. तेन्ना तुजे मदें हो कलाकार कोणें रुजयलो? म्हज्या मम्मान म्हणूंक येता म्हाका.
आर्टाचे लवर म्हणजे दोन्ही पेरेंट्स म्हणजे डाडा की आर्टाचे लव आसा ही लव्स टू कितें म्हणटा कांतारा आयकोंक तो खुशी व्हरता आनी जायते कलेक्शन त्या काळार तो कॉलेजीक बी वेताना बॉम्बे शिकतलो तेन्ना कितें रेकॉर्ड आसतले तेन्ना ते कितें शेरिंगान कुडान बी कितें करतले सगळे हे सांगात घाल एक टेप रेकॉर्डर आनी एक कितें कॅसेट तशें घेतले तेन्नाच्या टायमात हांव डाडा कडेन जायते बँडाचे ते बिटल्स आसतले आनी कितें एल्विस प्रेस्ली डॅनियल ओडोनल अशे वॉल्यूम वायज कसेट्स आसतले अशें न्ही की रँडम न्ही वॉल्यूम 1, 2, 3, 4 असो करून अजून मेंटेन करून दवरला ताणें आमच्या बॉक्सान बी आसात ते आनी अजून तो टेप रेकॉर्डरार प्ले करून ते कांतारा आयकोन हा सगळें बरें आवड पडटा आनी भितर दवरतलो तशी इंट्रस्ट ताका आसली पूण म्हजी मम्मा वॉज हरसेल्फ एन आर्टिस्ट म्हणूंक येता ल्हानपणांत हांव ती स्कुलांत आसतना कॉलेजींत आसतना स्टेजीर बी ऍक्ट करतली कांतारा म्हणटली आनी तिच्या काळार तिच्या सर्कलार ती बरी खूब फेमस आसली पूण त्या काळार म्हाका दिसता तितलेंच एक्सपोजर दिवंक शकली तिची पेरेंट्स या तिचे ते सर्कमस्टन्सीस जाल्ल्यान ती फकत एका स्टेजी पर्यंत वचूंक पावली आनी मागीर गल्फाक वचूंक जालें आनी मागीर ते कंटिन्यू करूंक जावना देखून म्हज्यान तिणें तें टॅलंट पळयलें तेन्ना आनी म्हजे भितर ती इंट्रस्ट आसा ती पळयली तेन्ना तिणें आपलें करियर पासून हेंकन सॅक्रिफायस करून म्हाका घेवन ती गल्फांत हांव गांवाक आयली कित्याक गल्फांत त्या टायमार आतां आसा तितलें एक्सपोजर नासलें आनी इतले क्लासीस या कितेंय म्हाका फुडार म्हणजे एज एन आर्टिस्ट म्हाका गल्फांत मेळोंक शकतो ना देखून म्हज्या मामान म्हाका घेवन डाडा थंयच रावलो आनी मागीर म्हाका घेवन मामा मँगलोर आयली आनी म्हाका वेगवेगळ्या क्लासींनी वेगवेगळ्या म्हणजे क्लासिकल सिंगींग क्लासिकल डान्सिंग ऍट द सेम टायम कोंकणी स्टेज ऍट द एज ऑफ 8 हांव कोंकणी स्टेजीर एक्टिव्ह जाली मँगलोरान आनी जायती खूब म्हाका एक्सपोजर मेळ्ळें ट्रेनिंग मेळ्ळें आनी लोकांचो मोग मेळ्ळो एक खूब ल्हान एजीर हो जावन आसलो मायचो मोग एस्तर सवय आनी जे मायन आपल्या भुरग्याक एक कलाकार म्हणून मुखार हाडूंक जाय जायतीं जाणां हांव म्हणना सगळींच जाणां आमी चेडूं भुरगें आसूं ताका प्लेयान धाडचें ताणी ही देख मुजरत घेवची एस्तराचे मायची तर एस्तरबाई तूं फिल्मान कशें पावलें फिल्मांत ती तशेंच आमी केन्ना आजून पासून आमी बसून हांव या म्हजी मामा बसून चिंतिना आमी नेक्स्ट हें करूंक जाय या तें करूंक जाय आमी फकत ल्हानपण एकूच फॉलो करन आयल्यां कितें तें देवान आमकां दिलां टॅलंट आनी देव आमकां धाडटलो अवकाश तो अवकाश येता तेन्ना आमी आमच्या टॅलंटाचे 100% त्या अवकाशाक दिवंक जाय मागीर तो अवकाश खंय वेतलो आमकां खंयसर व्हरून वेता आनी मागीर लोकांक तो आवडटा वा ना तें आमच्या हातान ना आमच्या हातांत आसा फकत हार्डवर्क ट्रेनिंग आनी प्रेझेंटेशन आमी आमचे बेस्ट दिवपाचे तशेंच आमी मँगलोर आयल्या तेन्ना हांव तशेंच पालकार चडली मँगलोर स्टेजीर पॉप्युलर जाली जायत्या कॉम्पिटिशनांनी जिखली पॉप्युलर चायल्ड आर्टिस्ट जावंक पावली मँगलोरांत आनी 10th पर्यंत तशेंच चल्लें म्हणजे स्कूल 3rd स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड हांव मँगलोर आसली आनी त्या थ्रू आउट म्हज्या स्कुलिंग पिरियडांत हांव एक्टिव्ह आसली म्युझिकली डान्स शोज क्लासिकल डान्स शोज भरतनाट्यमांत हांवें रंगप्रवेश केलो सिनियर ग्रेड एक्झाम केली हांव ट्रेन्ड भरतनाट्यम डान्सर हांव ट्रेन्ड कर्नाटीक वोकलिस्ट तातूंय हांवें अरंगेट्रम म्हण करतात एक रंगप्रवेश म्हणटात तें केलो पियानोंत हांवें 8 ग्रेड्स केले फ्रॉम ट्रिनिटी कॉलेज लंडन हें सगळें विदीन माय 10th स्टँडर्ड एकाडेमिक्सा बराबर तें हांवें केलें नेक्स्ट म्हाका जावंक आसलें एक्चुअली एकाडेमिकली म्हजें ड्रीम आसलें सिव्हिल सर्वंट जावंक म्हाका IAS ऑफिसर जावंक जाय आसलें आनी कितें हांवें त्या टायमार आय वॉज व्हेरी मच इन्स्पायर्ड बाय बाराक ओबामा ताजें क्वॉलिफिकेशन ताणें MA इन पॉलिटिकल सायन्स केल्लोलें आनी ताणें जे द वे ही केम टू पावर एंड द वे ही टूक कितें म्हणटात आपलो पावर ताणें कसो यूज करूंक पळयलो तें सगळें हांव हायस्कुलांत आसता तेन्ना फॉलो करतलें आनी म्हाका बरें लागतलें हांवें चिंतलें मनशाक शिकोवपा जाल्यार एक बरें क्वॉलिफिकेशन आसा जाल्यार तें क्वॉलिफिकेशन ताणें वेगवेगळ्या रितीन यूज करूंक शकतात आपल्या पासत न्ही फकत हेरां पासत आनी तें म्हाका दिसतालें हांव सिव्हिल सर्वंट जाली जाल्यार म्हाका करूंक बेटर ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली म्हणून देखून 10th जातच हांवें सेंट झेवियर्स मुंबय ते म्हाका एडमिशन मेळ्ळें हांवें अप्लाय केल्लें बट म्हाका मेरीट सीटच मेळ्ळी कित्याक हांव डिस्टिंक्शन स्टुडंट जावन आसलें जाल्ल्यान ताका लागून आमी बॉम्बे शिफ्ट जाल्या फॉर माय स्टडीज इन सेंट झेवियर्स कॉलेज तेन्ना पासून आमी फिल्माचें चिंतप पसत ना आमकां ताजे मदीं हांव शोज करतली म्हज्या एका वेकेशनार समर वेकेशनार हांव एका कॅम्पाक जॉयन जाल्ली बँगलोरांत आसलें तें क्लासिकल डान्साचें सेमिनार त्या सेमिनाराक लेट सरोज खान द बॉलिवूड कोरियोग्राफर हॅड कम एज चीफ गेस्ट तिणें म्हाका तें पयले फावट एक फिल्मी मनशा सांगाता एक इंटरॅक्शन म्हणचे तें घडलें आनी ती म्हाका पळोवन खूब हॅपी जाली ती म्हणाली तूं बरी हायट आसा बरी पर्सनॅलिटी आसा बरें डान्स करता बरें सिंग करता इतलें सगळें करून तूं कितें जावं सोदता फ्युचर कितें जातलें तूं हांवें म्हळें हांव सिव्हिल सर्वीस करता म्हळ्यार इतना सब कुछ जान के ट्रेनिंग लेके उधर ऑपोजिट डायरेक्शन क्यों हिरोईन नाही बनना है हांवें म्हळें ना हांवें केन्ना चिंतूंक ना म्हाका हिरोईन जावंक जाय पूण तुका हिरोईन जावचें सगळें हें आसा क्वॉलिफिकेशन आसा तुका एक फावटी ट्राय करूंक तुका कितें वेता बॉम्बेच रावता म्हणटा तूं
आनी तुका सगळें येता न्हू, एक फावट ट्राय कर, मागीर तुका बरें लागना जाल्यार सोडया, पूण एक फावट तरी ट्राय करूंकूच जाय, जिंदगी में एक बार करने का. मागीर म्हजी मामा म्हज्या बरोबरच आसतली, देखून मामा कितें सांगलें आमी ट्राय करया पळया म्हणून. आनी म्हजी स्टडीज बी तेन्ना चड जावन नासल्या, 12th स्टँडर्डांतच आसली. फाटी बॉम्बे गेले तेन्ना तिच्या लागीं ट्रेनिंग कंटिन्यू केलें हांवें. तिच्या लागीं कथक डान्सिंग शिकली, बॉलिवूड डान्सिंग शिकली, आनी तिच्या बराच म्हाका तिणें सांगाता तिचे धुवे भशेन म्हाका पळयलें जाल्यार जायत्या शुटिंगाक म्हाका सांगाता व्हरतली. तशी व्हडली व्हडली शुटिंगां हांवें पळयली म्हज्या दोळ्यांनी की इंडस्ट्री कशी आसता, कशें चलता, कशें मेकॅनिझम तें. तशें आसता आसतनाच हांवें तिच्या वळखीरच अनुपम खेर तिजो बरो फ्रेंड आसलो जाल्यार अनुपम खेराचे एक्टर प्रिपेर्स म्हणल्यार स्कुलान एक्टिंगाची तरबेती घेतली. तातूंय डिप्लोमा कोर्स जालो, तेय म्हाका जायते एप्रिसिएशन मेळ्ळें. आनी अनुपम खेरी म्हाका म्हणूंक लागलो, म्हज्या मम्मीक म्हणूक लागलो की तें जावन ताणें लायफांत एक तरी एक फिल्म तो करने दो उसको, फिर अपना नसीब देखेंगे. तें तावन म्हाका मे बी लास्ट टुवर्ड्स द एंड ऑफ माय एक्टिंग कोर्स म्हाका ते एक्टिंगाक एक आवड कशी स्टार्ट जाली. एंडिंगाक तेन्ना मातशें आय वॉज इन डाउट, म्हाका एक्टिंग येता काय. सिंगींग हांव जाणा, म्हाका येता, डान्सिंग हांव जाणा, पूण एक्टिंग ते स्क्रिनार रडप, ह्या स्क्रिनार ते ओपनली एक्सप्रेस करप, ते म्हाका डाउट आलो, सेल्फ डाउट कसो आसलो. पूण ते फायनल म्हणजे प्रेझेंटेशन जालें तेन्ना आनी मागीर ऑडियन्स आली, सगळ्यांनी म्हाका एप्रिशिएट केलें तेन्ना, देन आय थॉट मे बी आय हॅव इट इन मी, आय जस्ट नीड टू बिलीव इन माय सेल्फ. आनी ते खबर जाताच पयलें म्हजें फिल्म म्हाका म्हज्या मास्टरजी थ्रूच आयलें. सरोज खानच कोरियोग्राफ करतली हें फिल्म, जाचें नांव 12 मास म्हण आसलें. तें एक आर्ट्सी फिल्म फेस्टिवला पासून करचें फिल्म आसलें. इट वॉज डिराइव्ड फ्रॉम अ नॉवल. ते 12 मास म्हळ्यार 12 मास, 12 मंथ्स, द लायफ ऑफ अ विलेज अँड फार्मर्स इन अ विलेज. कशें तांचें लायफ वेदराक लागून, पॉलिटिक्साक लागून त्या 12 म्हयन्यांनी कशें तांचें लायफ चेंज जाता म्हणल्या वयर स्टोरी ती. तातूंत म्हाका एक प्रॉमिनंट रोल मेळ्ळो आनी मास्टरजीन म्हाका सांगलें आनी तूं हांवूय आसा, वॉट बेटर ऑपॉर्च्युनिटी, म्हज्या बारा तुका सरोज खान के साथ तुम ये डेब्यू करेगा तो अच्छा लगेगा आनी तुकाय बरें आसतलें, गुरूच्या आशिर्वादांत स्टार्ट कर तुजी जर्नी म्हणून. तशें तें फिल्म म्हजें पयलें फिल्म जावंक पावलें आनी त्या फिल्मांत म्हाका एक्सपोजर मेळ्ळें. तें फिल्म जायत्या फिल्म फेस्टिवलांनी जिखलें आनी नॉमिनेट जालें. म्हजे पिक्चर्स, फोटोग्राफ्स बी जायत्या दुसऱ्या डिरेक्टरां लागीं पावले आनी थंय जावन हांव तेलुगू इंडस्ट्रींत कमर्शियल फिल्म्सांनी एंटर जाली. ओके ओके तशें. आनी तुवें आतां कितल्याशाच लँग्वेजींनी रोल केल्या, त्यो खंयचे खंयचे लँग्वेजीस, आनी आमचे कोंकणी नशिबाचो खेळ ह्या कोंकणी फिल्मान काम. आयज मेरेन तुवें खंयचे खंयचे लँग्वेजींनी रोल केल्या? स्टार्ट हांवें हिंदींत केलें, ताच्या मागीर तेलुगू एंटर जाली, मागीर कन्नडा, मागीर एक मराठी केलें, एक तुळू फिल्म केलें, मागीर कोंकणीन नशिबाचो खेळ केलें, ताच्या मागीर तामिळांत एक फिल्म केलें. तशें स्ट्रेट फिल्म्स हांवें डायरेक्टली इन दोज पर्टिक्युलर लँग्वेज 7 लँग्वेजीसांनी केला फिल्म्स. मागीर मलयाळमांत हांवें केल्लें, हिंदींत केल्लें फिल्म एक शकीला म्हणून एक बायोपिक फिल्म केल्लें हांवें. ते डब जातना ऑल 5 इंडियन लँग्वेजीसांनी डब जालें. तशें मलयाळमांत म्हजी फिल्म डब जावन रिलीज जाला, पूण हांवें स्ट्रेट आजून करूंक ना आनी करीत येतलें मलयाळमांत. ओके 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 ओके. आतां तुवें चिंतलेलें बराक ओबामाक पळोवन आपूण सिव्हील पर्सन जालें, पण तूं एक्टिंगा कडेन पावलो. आतां एक्टिंग जावं सिव्हील सर्विसीस, आतां तूं फूल टायम एज एन एक्ट्रेस, सिंगर म्हणून वावर करता, तेन्ना हें सोडून तुज्या आनी कितें हॉबीज आसा? म्हजी हॉबीज एज ऑफ आतां कितें जालां, हांवें हॉबी म्हण चिंतलीच म्हजें मेन लायफ जालें आतां. आनी जें हांव एक्चुअली म्हजें मेन ट्रॅक म्हण चिंतली तें आतां दॅट हॅज बिकम माय इंटेन्शन म्हणून येता. आतां आजून पासून मे बी आय विल नॉट बी एबल टू सर्व द सोसायटी एज अ सिव्हील सर्वंट, बट आय कॅन स्टील सर्व द सोसायटी फ्रॉम वेर एवर आय एम. आतां म्हणटात न्हू, देर इज अ सेयिंग बाय अ फेमस सोशियोलॉजिस्ट, तो म्हणटा एका मनशाची ट्रू पारख आसा, ती ट्रू आयडेंटिटी या ट्रू वळख कशी जाता म्हळ्यार इट कम्स विथ वॉट अ पर्सन डज विथ द पावर ही हॅज. तो मोस्ट पावरफुल जाता तेन्ना तो कितें करता तो रियल मनीस. देखून हांव चिंता केन्ना, आतां हांव चिंतली पयलें म्हाका दिसतलें हांव डायवर्ट जाली, हांव कितें चिंतून बसरली आनी हांव तो हें करता जाल्यार म्हणजे आतां तें ड्रीम काबार जातलें, तें केन्ना मुखार येचें ना, मे बी आय जस्ट गॉट डायवर्टेड म्हण तशें चिंतली हांव. मागीर हांवें चिंतलें हांव आतां आसचे पोझिशन पासून ते ह्या पोझिशनार आसूंक पासून जायतो लोक आशेता, तर देवान म्हाका हांगा घाला जाल्यार हांवें हांगात हांव कितें बरें करूंक शकता तें ट्राय करूंक जाय. देखून आतां हांव कितें करता, थ्रू माय फिल्म्स, थ्रू द रोल्स आय पिकअप. आतां म्हाका हॉबी म्हण फ्री टायम म्हणलो आतां म्हाका मेळोंकूच ना, जायत्या कालांतल्यान म्हाका फ्री हांव अशी खाली बसल्या म्हण आसना, पूण तशी आसा जाल्यार हांव दुसऱ्यांची कामां पळयता. आनी एकलो एक्टर कितें करता, या आनी एक डायरेक्टर कितें करता, या हेर आर्टिस्ट कितें करतात,
दुसऱ्याची कांतारां आयकता हांव, दुसऱ्याची फिल्मां पळयता हांव, नॉवेल्स वाचता हांव. Where they are, where Yes. And what I can learn from other people, what are they trying to do with their talent and opportunities, and how can I apply that in my life? How can I become a better person, actor, artist? हे पळयता हांव. आणि एट द सेम टायम हांव जे रोल्स घेता या हांव जी स्क्रिप्ट्स घेता हांव तांतूं पळयता की हांव कितें लोकांक सांगूंक सोदूंक शकता त्या थ्रू माय रोल्स एंड कॅरेक्टर्स. At the same time, what I can do when I'm not doing those roles as a person, if I've grown, आता म्हाका देवान कितें पैसे दिले या देवान म्हाका एक पावरफुल पोझिशन दिले, थंयतान हांव कितल्या जाणांक हेल्प करूंक शकता, कितल्या जाणांक हांव थंयतान बरें करूंक शकता. वन ऑफ दॅट इज ऑल्सो कमिंग बॅक टू कोंकणी हांव कितल्याय बिझी आसूं, कितल्याय इंडस्ट्रीन आसूं, हांव टायम मेळटा या टायम मेळना जाल्यार टायम करून म्हज्या मायभाशेक फाटी येता. कित्याक हांव चिंता आमकां जल्म दिला तो आमचो जल्म म्हणटा ते बीट आवर पेरंट्स, आवर होम, आवर होम टावन, आमची मायभास ही सगळी देवान आमकां दिल्ली, आमची आयडेंटिटी. आमी कितलेय मुखार वचूंक जावं पुरो, पूण आमी आमच्या मायभाशेक आमच्या आयडेंटिटीक पाटी कितें दिता, आमी वाडटा तेन्ना सगळें घेवन वाडटा. सगळ्यांत मायपायचें घेता, घरचें घेता, गांवचें घेता, स्कुलांतलें घेता, घेवन आमी व्हडलीं मनशां जाता. पूण जाल्यार मागीर आमी पाटी घुंवन तांकां कितें रिटर्न दिवंक जाय. ते रिटर्न दिल्यार कितें जाता, तांकांय आनेकल्याक दिवंक कितें तरी तांचे लागीं आसता. आनी एट द सेम टायम आनी 4 जाणांक देख जाता की ओके आमी मुखार वेतना पाटी मातशें पळोवन मुखार वचूंक जाय. रुट्स कितले स्ट्रॉंग जाता तितले बरें आमी फळ दिवंक शकता, तितले बरो एक रूख जावंक पावता. देखून आतां म्हजें चिंतप तशें, हांव चिंता म्हाका केन्नाय मातसो फ्री टायम मेळटा तेन्ना आय सी वॉट आय कॅन डू, नॉट जस्ट फॉर मी बट फॉर पीपल अराउंड मी अँड फॉर सो मेनी अदर थिंग्स दॅट सराउंड मी. सो एस्तरबाई म्हणटा की आमी खंयी पावो, आमचे पांय मातशे जमनीरच आसूंक जाय आनी ते जमनीक आमी केन्नाच विसरूंक फावना. एस्तरबाई, तुमी तुमचे आपले प्रोडक्शन काडलें, हो विचार कसो कितें मनान आयलो? तोय एक ऑर्गॅनिकली विचार जावन आसा. आतां मामा आनी हांव आमची जर्नी म्हजी एकलीच म्हणूंक जायना. हांवें म्हळ्यार कशें मामान तेन्ना आपलो त्याग केलो आनी आपले जॉब सोड म्हज्या बरा आयली आनी सगळें म्हजें चायल्डहूड म्हजें हर एक आपण आतांय म्हज्या बरा केन्नाय म्हाका जाय म्हणटना फर्स्ट पर्सन कोण आसा ती म्हजी माय. तशें आमी एक टीम कशें, दोगांय टीम आनी दोगांय एकूच मनीस कशें, मायंड एंड बॉडी तशें. सांगाताच वावरून आसतना आमी हेर इंडस्ट्रीनी पळयता, हेर इंडस्ट्रीनी आमी वावरता, तांचे स्टँडर्ड, तांचे ग्रोथ, तांचे डेव्हलपमेंट ते सगळें पळोवन आमकां केन्ना आशा जाता कशी आमच्या गांवांत अशें आसूंक जाय. आमी ल्हान आसतना स्टेज पळयली, आतां हें सगळें पळयलें. नाव वॉट नेक्स्ट? फिल्मां पळयता आमी, आमच्या माय भाशेन फिल्मां मातशें तितली येना, तितली लावड आनी तितली डेव्हलप स्टेटार ना. एका टायमार कोंकणी इंडस्ट्री आसली, मागीर ती कितें जालें, लोक आमची कोंकणी इंडस्ट्रींत जायतो लोक हिंदीक गेलो आनी खंय गेल्लो तो पाटी येवंक ना आनी ते मुखार गेले ते, विच इज गुड. बट देन आमची भासी, आमची कोंकणी भास, आमची इंडस्ट्री एक डेव्हलप जावंक जाय म्हणली एक आमकां आशा उपजली. आनी मागीर आमी पळयलें, हांव पाटी आयली तेन्ना नशिबाचो खेळ फिल्म केल्ले तेन्ना या आनी खंयचे अशें तियात्र केले तेन्ना लोकांचो भरपूर मोग आसा, भरपूर आमकां पाती येता लोक. आतां हांवें कितें सांगलें या कितें म्हजें हार्डवर्क केलें जाल्यार लोकांक म्हजे वयर बिलीफ आसा आनी हांवें केल्ल्या कामाक ते अप्रिशिएट करतात. म्हणटना हांवें चिंतलें मे बी हू बेटर दॅन आनी कोण करतलो म्हण आमी बसून राखच्यान पॉयंट ना. करूंक जाल्यार आपूण करूंक जाय न्हू कितें, आनी कोण करतलो तो कोण, हर एकलो चिंतलो आनी कोण करतलो म्हणून. देखून मामान म्हणलें आनी कोणा खातीर कित्याक वेट करचें, चल हांव प्रोड्यूस करता. तर मामान ते प्रोड्युसर जावची रेस्पॉन्सिबिलिटी आपणावेर घेतली. ती म्हणे तूं उरलें पळय, आतां तूं तुज्या फ्रेंड्सांक घेवन येता, टेक्निशियन्सांक घेवन येता, हैदराबाद तावन आनी खंय तावन, टेक्निकली तूं पळय तूं कोणाक हाडटा आनी कशें ऑर्गनायज करता तें. पूण ही रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ फायनान्शियली सपोर्टिंग द प्रोजेक्ट अँड बीइंग बाय युअर सायड हांव करता. तशें आमी परत एक टीम जाल्या आनी जॅनेट नोरोना प्रोडक्शन्स म्हणून आमी सुरवात केली आनी पयलें फिल्म सोफिया म्हण काडलें. तें फकत कोंकणी फिल्म जावन आसलें, सिंगल लँग्वेज. बरें चल्लें, लोकांक जायते बरें लागलें, गोंयांत आनी मंगळुरांत दोनी कडेन चल्लें. 400 शोज जाले ताजे आनी ताका कर्नाटका स्टेट अवॉर्ड मेळ्ळें फॉर बेस्ट रिजनल फिल्म. सो इन कर्नाटका कोंकणी फिल्म गेटिंग एन अवॉर्ड वॉज अ व्हेरी बिग रेकग्निशन. तर ते आमकां बरें एप्रिशिएशन मेळ्ळें, बरें जालें आनी जायते कडेन आमकां शाबासकी मेळ्ळी. थंयच्यान आमी सेकंड फिल्म काडलें, कांतार इज स्टारिंग जॅकी श्रॉफ सर अँड मी. ती एक बरी, ती आमी बायलिंग्वल जावन काडली, मराठी आनी कोंकणी भाशेन काडली. कोंकणी भाशेचे आमी गोंयांत जायते शोज केले आनी मागीर कोविड आयलें जाल्यार जायते शो अजून लोक विचारता आनी शो ना कितें कांताराचो, पळोवंक जाय. आतां कोविड जाल्यार मागीर आतां परत ओपन जाला देखून आमी चिंता. ह्या गॅपांत आतां आनी एक फिल्म काडला आमी, ताचें नांव आसा द वेकेंट हाऊस म्हणून. केन्ना रिलीज जाता? ते आतां ऑक्टोबरांत रिलीज करूंक सोदता आमी. ते फ्रेश फिल्म, नोवेन्स. ते 2 भाशेनी काडला, कन्नडा आनी कोंकणी. हे आमी कित्याक आतां 2 भाशेनी काडटा म्हळ्यार आमी एका बऱ्या क्वॉलिटीन फिल्म काडूंक सोदता जाल्यार जाय तो सुबेज बजेट फकत कोंकणी फिल्मां घालूंक जायना.
आता जायती कोंकणी फिल्म आमी पळयता ती आमी म्हणटा ती क्वॉलिटी बरी ना कित्याक तांणी तितली क्वॉलिटी घालूंक गेल्यार ताका चड बजेट जाता आनी तितली बजेट फकत कोंकणी लोकांक रिकवर करूंक जायना म्हणटना आमी रिकवरी प्लॅन दवरूंक जाय आमी मल्टीलिंग्वल करतात तेन्ना आता कमर्शियली आमी 2-3 भाशेनी चलयता जाल्यार कोंकणी लोकांक एक बरें क्वॉलिटी फिल्म पळोवंक मेळटा एट द सेम टायम प्रोड्युसरूय सेफ उरता आमकां ते आमकां करूंक येता कित्याक आमी हर भाशांनी काम करता जाल्ल्यान आमकां अशें करूंक जाता म्हणल्यार एका उद्देशान आमी बायलिंग्वल काडला हे फिल्मांत खास ही कितें म्हणल्यार डिरेक्शनय हांवेंच केला आनी फॉर द फर्स्ट टायम म्युझिक डिरेक्शनय हांवेंच केला ह्या फिल्मांत ते लॉकडावनाक लागून करीचें पडलें कित्याक लॉकडावनांत बाउंड्रीज जाल्ले वय आनी आमकां भायले टेक्निशियन हायर करूंक जाय नासले आनी लॉजिस्टिकली कोविड टायमार वॅक्सिनेशन ना जाल्यार ट्रॅव्हलिंग करूंक ना हें सगळें आनी आमी फ्री टायम आसलो मामा आनी हांव आमी आमच्या फार्म हावजांत आसल्या आमी म्हणलें आनी कोणाचे हातपाय कित्याक धरचे टायम आहा न्हू मातसो लेट जातलो पूण क्वॉलिटी जातली म्हणजे मनीस उदकान पडलो म्हणून पेवंक शिकता आनी कितें जालां ट्रेनिंग म्हाका सगळ्यांचें आसा पूण आमी कित्याक करनातले कित्याक उण्या टायमार एकाच मनशान 10 कामां करूंक जायना पूण कोविड तेन्ना आतां हांव फ्री आसा आनी कोण म्हाका खंय आपयना हांव घराच आसा म्हणटाना वन बाय वन पयली स्टोरी बरयली मागीर सीन्स बरयले ओके आनी कितें टायम आसा डायलॉग्स बरयले आनी कितें टायम आसा कांतारां बरयली तशें एक वन बाय वन करत गेली आनी आज पाटी पळोवन पळयता तेन्ना अशें बघता अरे इतली कामां केन्ना जाली म्हणून पण देवाचें बेसांव म्हाका दिसता आनी आतां हांव सोदतां लोकांचो मोग आतां फिल्म फकत परत रिलीज जाताना लोक कशें एक्सेप्ट करतलो आनी कितें म्हणटलो म्हणून हांव राखोन आसा आमी मागतात चॅनल 8 देवान तुका भरपूर यश दिवं म्हणून देव बरें करूं अयसर भाई तूं तियात्रान कांतारा म्हणूंक येतालें होय फर्स्ट टायम म्हजी खरी माय होय ह्या तियात्रान तूं रोल करता होय आनी कांतारय म्हणटा होय आनी हांवूय म्हाका स्वताक भाग्यवान समजता तुजे सांगाताक रोल करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी म्हणून तर गोंयचे कलाकार आनी गोंयचे तियात्र हाचे वयर तुवें कितें पळयलां म्हाका तें खूब आय मीन ऑव म्हणटात न्ही म्हाका तें एकदम बरें म्हण दिसता कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें ती आमची संस्कृती इट इज अ पार्ट ऑफ हू वी आर आतां मुखार कितलेंय वचूं पूण पाटी पळोवंक जाय म्हणटात न्हू ते फाटल्या संवसाराक एक विंडो कसो इज तियात्र कितें आसले आमी कोण जावन आसले आमी 200 वर्सां आदीं तावन करून येवन आसा एक कला ती तियात्र आनी हर एका भाशेनी हांव हें पळयता ड्रामा पळयता वेगवेगळ्या नांवांनी आपयतात कोणी नाटक म्हणटा आनी कोण ड्रामा म्हणटा आनी कोण नॉर्थान बी थिएटर हमारा थिएटर ग्रुप हे म्हणटात पूण कितेंय पळोव तांकां आनी तियात्राक कंपॅरिजन ना तियात्र इज लायक अ रनिंग फिल्म तातूंत तुका सिरियस स्टोरी बी आसता कॉमेडी ट्रॅक आसता कांतारां आसतात आनी ऑल कायंड्स ऑफ कांतारां डुएट आसा ड्युओ आसा ट्रायो आसा तशें बी आसा ते न्हय आसतना कांत आसात आमी सिनी मोदे कांतारां म्हणून लायक एन ऑपरा देर इज लायक पार्ट्स ऑफ ऑपेरा पार्ट्स ऑफ ड्रामा सगळे ऑल फॉर्म्स ऑफ आर्ट ऑन वन स्टेज आनी तशें हांवें हेर भाशेनी पळोवंक ना हांव कोणाक एक्सप्लेन करता तेन्ना ती म्हणटात वय तशें आसा म्हणल्यार वय तुका कितें दिसलें फकत डायलॉग उलोवन वयताय म्हणल्यार इट्स लायक अ फूल पॅकेज एंटरटेनमेंट म्हणटात ते तियात्र इट्स नॉट थिएटर इट्स तियात्र हा म्हाकाय पळोवंक जाय तेलुगू एक्टर बी आहात म्हणजे ते म्हणटात केन्ना फ्री आसतना सांग आमी येता एक शो पळोवंक ओके गुड सो इट इज व्हेरी कोणाक दुसऱ्याक एक्सप्लेन करता पासो तांकां बरें लागता की इतले एडवान्स्ड फॉर्म केन्ना तितल्या दिसा आदीं आसले म्हणलें सो आय थिंक इट्स अ ग्रेट पार्ट ऑफ आवर कल्चर आनी मुखार वचूंक जाय आनी जायत्या यंगस्टरांनी पार्ट घेवंक जाय म्हाका दिसता नवे डिरेक्टर येवंक जाय आतां ब्रायन नवो डिरेक्टर लोकांक कितलो बरो दिसता कित्याक एक नवें चिंतप एक नवें प्रेझेंटेशन एक नवें कितें म्हणटात ताणें स्वताकूय रोलूय डिफरंट होय एवरीथिंग म्हणजे त्याची आयडेंटिटी आसलेली कॉमेडियन म्हणून ते लिमिट जाल्ली ती आतां तें ब्रेक जाली देखून जायते नवे चिंतपाचे नवे टॅलंटाचे नवे यंगस्टर्स यंग माइंड्स तियात्राक आयले तेन्ना जायते नवेपण लोकांक पळोवंक मेळटले जायते नवेपण डिस्कवर जातले तेच नको आसूंक पुरो पूण ते स्टेजीर येतात तेन्ना तांकांच नको आसले जायते संगती कितें म्हणल्यार रिवील जातले स्टेजीर सो आय एम लुकिंग फॉरवर्ड दॅट मेनी यंगस्टर्स शूड कम ऑन कोंकणी स्टेज ह्या तियात्रान तुजे बरोबर जायते न्यू आनी एस्टॅब्लिश आर्टिस्ट गोंयचे तांचे बद्दल तुजें कितें खूब बरें दिसलें म्हाका इन्क्लुडींग यू तुवें आतां सांगलें तुजें नशीब हांव चिंता तें म्हजें नशीब कित्याक म्हाका हांव येता त्या शॉर्ट पिरियडार म्हाका सगळ्या एकच फावटी मेळोंक एक हें न्ही समधी हांवें तुजे बरोबर काम केलें नाजाल्यार हांव नको आसली आय वुडंट हॅव नोन यू सो आय गॉट टू नो यू आय गॉट टू नो पिटर रोशन तांची नांवां बी आयकल्लीं हांवें पूण पर्सनली तांकां नोको आसली हे एका तियात्र दरम्यान पिटर रोशन जावं ब्रायन बेंझर इज अ यंग हिरो बट आय न्यू हिम बट आय नेवर वर्कड विथ हिम बिफोर हे प्लॅटफॉर्मार ताच्या सांगात काम केलें कॉमेडियन आंबे एक हांव जाणा आसली हांव म्युजिकल शोआक वता तेन्ना आमी टूर बी वेताना आंबे आमचे बरो आयिल्लो बट नॅटो
आणि आणि कोण आमचे बेना बरा हांवें पयले तियात्रांत बी काम केल्लें. एस्तर बाय, कला म्हळ्यार आमी आर्टिस्ट जायते वावुरतात, हय दीस रात सांगूंक जायना टायम. हय ह्या जिवितान आमी चलता आसतना माचयेर आसत, आमचे पर्सनल लायफ आसत, ते एक एक फावटी कुशीक काडचे पडटा, हय जावं ते सुखाचे दुखाचे. तेन्ना तुज्या जिवितान ह्या मळार वावुरतना एक बरो आनी एक वायट असो अनुभव आमकां सांगशी. बरे जायते हे आसात, एक एक फावटी आमी चिंतिना पण ते जाता वय वय. पूण एक्चुअली पळोवंक गेल्यार वायट म्हणजे आतां हांव चिंता, एक्चुअली आतां हांव अशी एका स्टेजीर पावल्या जे म्हाका वायट दिसता ते बऱ्याकच जालें म्हणून. कित्याक म्हाका आतां आफ्टर लॉट ऑफ एक्सपिरियन्सीस आय हॅव लर्न की वायट जाता तें त्या एका घडयेक वायट म्हूण बघता, पूण ती नेक्स्ट घडयेन तूं फाटीं घुंवून पळयता तुका तातूंत बरें दिसता की तें वायट म्हज्या बऱ्याकच घडलें म्हणून. म्हणजे देव जेन्ना एक दार बंद करता तेन्ना रोखडें तुका आनी बरें हय करता. आनी कितेंय ते आमी चिंतलें तें आमकां येवना जाल्यार ते आमचें न्हय आसता, ते एका यंग एजीर आसता आमी तेन्ना, टिनेजर आसता या अर्ली 20sर आसता तेन्ना आमकां ते मॅच्युरिटी आनी पेशन्स आसना. आमी चिंता अरे म्हाका कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी चुकली, कित्याक म्हाका अशें जालें, कित्याक अशें जालें. मागीर तूं चिंता आज तूं पळयतना तुका दिसता बरें जालें तें म्हाका तेन्ना दिवंक ना देवान, आनी बरें जालें तें तेन्ना चुकली ती ऑपॉर्च्युनिटी. तशें जाल्यार आज म्हाका विचारता तूं सवाल तेन्ना म्हाका बघना ते एनीथिंग इज अ बॅड एक्सपिरियन्स. आय फील एवरीथिंग टुडे लुकिंग बॅक, आय फील एवरीथिंग इज गुड, everything is positive, and I'm grateful for everything, every minute, every project, every person, every bad experience also I'm grateful for, because that bad experience, everything combined has made me who I am. आज हांव जर हांगा आसा, म्हजें चिंतप अशें आसा, या हांव अशी दिसता, या अशी चिंता, अशी उलयता जाल्यार तांतूं देणगी हर एकल्याची आसा. म्हज्या लायफांत आयिल्ल्या वायट मनशांचीय आसा, आनी म्हज्या जिणेंत घडिल्ल्या वायट घडितांची देणगी आसा म्हज्या लायफांत. देखून हांव फाटीं घुंवून पळयता तेन्ना तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. इवन टुडे when I meet someone, anybody says something negative, I look at it like sometimes even that is criticism. आतां हर एकले बरें दिसचें गरज ना. वायट दिसलें जाल्यार एकदम कांयच ना तल्लें वायट तूं क्रिएट करून सांगपाना. मे बी देर इज 5%, he has made it 10. But I'll say, okay, if he has said it, then maybe there is some percentage of this. खंय तरी मातशें सोत तरी आसा हातूंत. आनी सोत वय जाल्यार म्हाका बेजार जायना, कित्याक तें स्वताचेर आमकां कितें करूं ना. येस, इट्स ट्रू, मातशें इरेज करूंक जाय. हय, I will correct myself. And if it is a false statement, then also I don't mind, because it is false. I know it is false, you know it's false. So then it shouldn't affect me. आणि एक बरो असो अनुभव तुज्या लायफांतलो बरो आपण चिंतूंक नासल्यार अरे हें जालें मरे म्हणून. हांव चिंता ते म्हज्या करियराचे फेजान म्हाका सांगूंक येता. म्हज्या करियराचे फेज सांगतना हांव केन्ना म्हज्या मम्माक सांगता, हांव मुखार वचून केन्ना टेस्टिमोनी दिवंक आसता तेन्ना न्हू, या वन डे वेन आय सीट डावन एंड रायट माय बायोग्राफी, त्या दिसा म्हाका हें सगळें एक्सप्लेन करूंक जातलें म्हणून. म्हाका दिसतलें एका टायमार हांव इंडस्ट्रीक रिगली तेन्ना, एंटर जाली तेन्ना हाय एक्सपेक्टेशन जाल्ले म्हजे वयर. हांव आयली तेन्ना बऱ्या डिरेक्टरांनी म्हाका लॉन्च केल्लें आनी व्हडली हिट्टां म्हणजे जाल्ली फिल्मां. सगळ्यांक दिसतलें हांव आनी नेक्स्ट आनी एका वर्सान हांव खंय तर खूब अशें मून आनी स्टारार वचून पावतली म्हणून. आनी सगळीं म्हणटली पासून तूं आनी एक वर्सान आमच्या हाताक मेळचें ना, तूं खूब व्हडले स्टार जातले. पूण मागीर इंडस्ट्रीन जायते करप्शन आसा. इंडस्ट्री इज नॉट एज इजी एज इट, कित्याक भायर तो दिसता तितली कलरफूल ना. चॉयसीस आसात मनशाक, तुका बरें करूंक हा, तुका वायट करूंक हा, तुका शॉर्टकट जाय या तूं हार्डवर्क करूंक सोदता. तशें जायते ते मे बी सगळ्यांनी सांगिल्ल्या भशेन म्हाका एकाच वर्सान खंय तर पावोंक जाते आसलें, पूण ताची रूट वेगळी आसली, ती म्हाका करूंक नासली. ती एथिकली जावं या आमच्या अपब्रिंगींग, आमच्या व्हॅल्यू सिस्टमाक ती सूट जावची न्हय आसली. तर जायते हांव सगळें सोडचें पडलें. ते त्या टायमार एक व्हेरी टफ डिसिजन, बिकॉज आय एम 22-23 year old. आय कॅन गेट वॉट एवर आय वॉन्ट विदिन अ इयर, or I can be at the top of my career, but I'm making a tough choice and saying no, no, no. And when I'm saying no, on the other side, मीडियांत बी कशें दाखयतात, अरे ताका कामांत इंटरेस्ट ना, ताका प्रोजेक्टां येना. पीपल हू आर अनहॅपी विथ माय डिसिजन विल स्प्रेड रॉंग मेसेजेस सेयिंग शी हॅज नो जॉब, आनी ते तशें ताजे एटिट्यूड प्रॉब्लम, ते तशें करता अशें करता, म्हणजे नांव पिड्यार करूंक सोदताय, जस्ट टू मेक मी सरेंडर अँड से ओके तुमी सांगता कशें हांव करता. तो फेज मातसो बिटर न्हय आसलो, पूण टफ आसलो, व्हेरी टफ फेज एट अ व्हेरी यंग एज. बट my faith said no. If I believe in God, because our faith teaches us की तूं पेशन्स दवरतलें, देवाचेर विश्वास दवरतलें जाल्यार तुका एक ना टेस्टिंग टायम आसता, पूण तो टेस्टिंग टायम काबार जाता, तुका बरे दीस येतले. आनी हांव चिंतली ओके म्हाका मे बी तें जायना म्हण धरया, मे बी गॉड हॅज नॉट डेस्टिन्ड दीस फॉर मी एट ऑल म्हण चिंतया. तरी पूण हें न्हय जाल्यार हांव दुसरें लायफ जिवोवचें ग्रेस म्हाका देवान
दितलो, म्हाका फावो करतलो. आतां दुसऱ्याचे लायफ म्हाका दिलें जाल्यार त्या लायफान ही विल शो मी अ न्यू वे, आनी त्या न्यू वेन कशें सर्वायव जावचें म्हणलें देवच म्हाका दाखयतलो म्हणलें एक धैर्य म्हाका आसलें. आनी ऑफकोर्स म्हजे पेरंट्स म्हजे सांगत आसा सदांच आसली ती फेज हांवें क्रॉस केली. मागीर हांव जस्ट वेन आय वॉज ready to say that okay, maybe everything is going to go away and I have to start from anew, suddenly things turned around in such a magical way that आजपासून म्हाका कोणी म्हाका मेळोंक येता तेन्ना ते म्हणटात तुजें लायफ पळोवन म्हाका देव आसा म्हण विश्वास जालो आनी तुजें लायफ पळोवन म्हाका कर्मा म्हणलें आसा म्हण हांव विश्वास करूंक सुरू केलें. अशें टेक्निशियन्स म्हणटात, डायरेक्टर म्हणटात, कित्याक तांणी तांच्या दोळ्यांनी देखलें की अशें सारकें सकयल येवन आनी अजापानी म्हणजे कशें ल्हानांतलो ल्हान मनीस म्हणजे ल्हान मॅनेजर जे म्हणजे म्हाका लागशिल्ल्यान वळखतले तांणी म्हाका प्रोजेक्टां दिवंक सुरू केली. आनी आमी केली ती ल्हान मिडियम एवरेज प्रोजेक्ट, नॉट लायक अ बीग हिरो बीग प्रोजेक्ट अशें न्हू, ल्हान प्रोजेक्टां केली. पूण ती ल्हान प्रोजेक्टांच येदी व्हडली हिट्टां जालीं, कितली फेमस जाली. आनी खंय म्हाकाच चिंतूंक जायना हांव मिरेकल एक्सपेक्ट करतली, पूण मिरेकल जाता तेन्ना हांव चिंत्ता मिरेकल म्हळ्यार अशें आसता कितें, दिस इज हाव अ मिरेकल इज. लायक वेन यू आर वेटिंग फॉर इट, हें जातलें आज जातलें ना हें जातलेंच, तूं मागतना तूं चिंतून मागता की देव म्हाका एक दीस मिरेकल म्हज्या लायफान घडटलें. पूण तें घडटा तेन्ना तुकाच पातयेवंक जायना की हांव तें मिरेकल दिस वॉज दॅट मिरेकल. So that is what I have experienced, and that what I'm still experiencing. After I experienced that miracle phase in my life, म्हाका खंयच्याची भिरांत या खंयच्याची इनसेक्युरिटी या खंयच्याचे कितें म्हणटा फियर म्हणटा ते एनीथिंग ते नेगेटिविटी म्हणली गेलीच. आनी म्हाका क्लियर जालें की देवान मौन केलें जाल्यार, देवान आमच्या नशिबान कितें घडलां जाल्यार तें कोणायच्यान पयस करूंक जायना. आनी आमच्या नशिबान कितें घडोवंक ना जाल्यार, बरोवंक ना जाल्यार ते आमी कितें लाख घाल्यार पासत ते आमकां घडना. तो देवच सगळें करता म्हळ्यार मागीर आमी खंयच्याय आमचें कितें म्हणटा पीस ऑफ मायंड होगडोवचें या वरी करच्यान पॉयंटूच ना म्हण म्हाका रियलायज जालें. आनी आय थिंक दॅट इज द बिगेस्ट कितें म्हणटात ट्रूथ रिविलिंग आनी म्हाका मायंड कामिंग मोमेंट ऑफ माय लायफ. देवान सांगलां न्हू तुका तूं काम करीत राव, आनी बायबलान म्हटलां दारार मार उगडें जातलेंच आनी तूं माग तें तुका मेळटलें. तुवें मागला, तुज्या भावार्थान मागला, कश्ट करून मागला, सो तुज्या कश्टाक देवान दिलें. सो हे मुखार तुजे कितें कितें प्लॅन आसा? प्लॅन हांवें येदोळ सांगलें पळय म्हणजे हांव व्हडली प्लॅनर कशी न्हू, हांव अशें आतां 5 वर्सां फुडले नेक्स्ट वर्साचें तशें करना. हांव फकत म्हाका बेटर करीत वेता. प्लॅन म्हणजे इतलेंच की म्हाका कितें म्हज्या लायफान आतां म्हणजे आसा. आय एम डुईंग अ कपल ऑफ प्रोजेक्ट्स हांव करता, बरी प्रोजेक्टां करतेत आसा, वेगवेगळ्या भाशेनी करतेत आसा. सो म्हजी आशा हांव आतां करता त्या फिल्मांनी बरो वावर करून आनी मुखार कितें करूं जाता. आतां नवें प्रोजेक्ट द वेकेंट हाऊस केला, तांतू हांव आतां तांतू म्हणजे जायते म्हजे मत तांतू आसा. कित्याक हांव तांतू पयल्या फावट जायते संगतींनी पयल्या फावट हांवें म्हजो हात घाला, तांतू बऱ्यांतलें बरें काम दिवन तें ताजें रिजल्ट कशें येतलें तें. म्हाका कोंकणी भाशेंत कोंकणीन जायतो वावर करी जें म्हण मन आसा तें न्ही आसतना हेर भाशेनी आतां नवे भास आतां हांवें येदोळ तेलुगूंत केलें, कन्नडा केलें, तामीळ केलें, पूण म्हाका मलयाळमांत ती एक फिल्म करूंक आशा आसा. कित्याक म्हाका दिसता हांव तांची फिल्मां देखता तेन्ना तांचे टेक्निकली जावं या एक्टींग जावं तांची द स्टोरीज दॅट दे टेल डिफरंट कायंड्स ऑफ स्टोरीज म्हाका क्युरियोसिटी आसा की म्हाका मलयाळम फिल्मांत काम करूंक जाय म्हणून. सो मे बी इन द फ्युचर नेक्स्ट इयर ऑर दीस इयर आय एम लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्क इन अ मलयाळम फिल्म अँड सो ऑन. स्मॉल ड्रीम्स, स्मॉल डिझायर्स, विश. हांव कोणाचें कितें देखलें म्हाका दिसता म्हाका हें शिकोवंक जाय आनी मागीर हांव सबकॉन्शियसली तें शिकोवंक प्रयत्न करीत आसता. म्हाका खंय तें ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा हांव तें शिकता. सो आय थिंक एवरी डे माय ओनली एम इज दॅट आय हॅव टू बी बेटर दॅन माय येस्टरडे. माय टुमॉरो शूड बी बेटर दॅन माय टुडे. वन स्टेप पावल ल्हान आसूं व्हड आसूं या कितें अचिवमेंट स्मॉल बीग डज नॉट मॅटर, बट आय हॅव टू बिकम बेटर एवरी डे. म्हणजे म्हणजे तुवें म्हणलें की गोंयान आमचे जायते बरे बरे टॅलंट्स आसात. हय. सो तुजे टिमीन, तुज्या फिल्मान, तुज्या प्रोजेक्टान गोंयकार आसतले? डेफिनेटली, वाय नॉट. आतां कांतार केल्ले आमी, कांतार सगळे फकत गोंयकारूच आसले, ते गोंयांचूच शूट केल्ले. नेक्स्ट डेफिनेटली आतां इवन वेकेंट हाऊस पासून लॉकडावन बी नासलें जाल्यार आमी 100% करता आसल्या. पूण त्याच टायमार गोंयांत आमकां केसीस चडले आनी हांगा शुटिंगाक परमिशन्स मेळनासले. त्या कारणाक लागून करूं ना, नाजाल्यार ऑलवेज फर्स्ट प्रिफरन्स गोंयांतूच करूंक सोदता आमी. आनी लॉकडावना पर्यंत फर्स्ट लॉकडावन आमी गोंयाच आसल्या, मागीर हांगाच रावून आमकां जायना काम करूंक म्हणून आमी मँगलोर गेल्या. बट ऑलवेज आमचो कित्याक गोंयकारांचे आमकां ऋण आसा. आतां आदले ऋण आसा आमची हांगाची आसली आमच्या माय गांवचो ऋण म्हणलो आसा. ते न्हय आसतना आतां पासून आतां 2015 आतां हांव परत पाटी गोंयाच्या स्टेजीर आयली म्हणूंक येता. पूण तेन्ना पासून हांव आयल्या पयल्या म्हज्या हांवें नाचूं या कुंपासरांत एक कांतार सिंग केल्लें. त्या एका कांतारांत हांव
आज पर्यंत हांवें गोंयांत केले हर एक डेस्पासितो जावंक पुरो की आनी कितें ल्हान व्हड हांव फकत एक एंट्री मारली तरी लोकांनी म्हाका दिल्लो मोग, तांचो रेस्पेक्ट जावं या तांचो सपोर्ट जावं, तांचे बेसांव मागणे, आज पासून हांव भायर गेल्यार म्हाका 10 जाणां अशी येवन म्हाका बेसांव दिवन वतात. त्या बेसावाक त्या मोगाक हांव केन्नाच ऋणी आनी केन्नाच हांव डेफिनेटली ताका कितें तरी रिटर्न दिवंक एक ल्हान संदी मेळ्ळी तरी करतलीच. ओके, थँक्यू. आयज नवी कलाकारां येतात, हय नवी भुरगीं येतात, चड करून चेडवां म्हणटा, हय. जाल्यार तांकां आनी तांचे माय पाय तुजो कितें मेसेज आय थिंक म्हणजे लायफच तुवें सांगले बरी. हय. तुमी पळयल्यार तुमकां कळटलें की आतां देवान टॅलंट दिता तो देव. आतां कोणी तुका एका भुरग्याक कितल्या की आतां टॅलंट नातल्या भुरग्यांच्या आवय बापाय कडेन वचून विचार, तेन्ना ती म्हणटात आय विश म्हज्या भुरग्याक कांतार म्हणूंक आयिल्लें जाल्यार, या म्हज्या भुरग्याक डान्स करूंक आयिल्लो जाल्यार. तर तुज्या भुरग्याक डान्स आनी म्युझिक येता जाल्यार, आवड आसा या नॅचरली सिंग करूंक शकता या नॅचरली डान्स करूंक शकता जाल्यार इट इज अ सायन दॅट गॉड हॅज गिवन दॅट गिफ्ट टू दॅट चाइल्ड. अँड वी आर नोबडी टू स्टॉप अ चाइल्ड फ्रॉम सिंगिंग अ चाइल्ड फ्रॉम डान्सिंग. सो आमकां तुमकां आतां एका पेरंटाक दिलां तें भुरग्यांचें एक गिफ्ट आनी त्या भुरग्याक आनी एक गिफ्ट, अ गिफ्टेड चाइल्ड. सो डेफिनेटली चिल्ड्रन पेरंट्सान सपोर्ट करूंकूच जाय म्हाका दिसता. तशें केल्ल्यार आमच्या समाजीक आमच्या कम्युनिटीक एक रिचनेस, दे आर द वेल्थ ऑफ आवर कम्युनिटी, वेल्थ ऑफ आवर मायगांव. आमकां जाय तें टॅलंट. एट द सेम टायम टॅलंटेड भुरग्यांक कितें म्हणूंक सोदता, आतां तुमकां फकत मे बी तुमकां थोडी तुमकां बिलीव करनात तुमच्या टॅलंटावेर, मे बी द लेवल ऑफ टॅलंट इज नॉट एज हाय. थोडे बट आमी टीव्हीर पळयता आनी काही पळयता, कोण कोण जाय तो टॅलंटेड आसा, आमच्या पासून टॅलंटेड कितलीं जाणां आसात आनी आमचे की उणे टॅलंटेड जायतीं आसात. तर पयलीं आमी पळोवंक जाय आमच्या भितर कितलें टॅलंट आसा तें. हांव कितलीं टॅलंटेड, हांव ओके इतलीं टॅलंटेड, ओके. सो वी शूड हॅव अ रियलिटी चेक ऑफ हाऊ मच टॅलंटेड एम आय. Based on that, you will know what to do next. Do I need training? Do I need practice? Do that. केन्ना लायफान चिंती नाका हांव सगळीं जाणां जालें दी एंड आनी कांय ना, हांव शकीरा हांव अडेल म्हळ्यार जायना. आमी सदां प्रॅक्टीस करूंक जाय, सदां शिकोवंक जाय. इवन इफ यू फील दॅट यू नो, ट्राय अँड नो मोर, ट्राय अँड लर्न मोर. सो इफ यू थिंक यू आर टॅलंटेड, प्लीज गेट ट्रेनिंग, गेट सम प्रॅक्टीस, लिसन टू अदर आर्टिस्ट, लुक एट अदर आर्टिस्ट. तेन्ना आमकां रियलायझेशन जाता की आमी कितली फाटीं या कितली फुडें आसा म्हणलें. आनी बेस्ड ऑन दॅट आमचे सेल्फ कॉन्फिडन्स, आमचे सेल्फ इमेज, आमची रियलायझेशन आमकां जाता. आनी ताचे वयर आमी नेक्स्ट स्टेप घेवंक शकता. डू आय डिजर्व हियर, डू आय डिजर्व टू गो टू अ कॉम्पिटिशन, हांव वचूं थंय वचूं हांगा वचूं, डिसिजन आमी क्लियर डिसिजन घेवंक शकता. आनी तेन्ना ती डिसिजन घेया. कन्विन्स युअर पेरेंट्स, प्रूव युअर सेल्फ. Don't give up easily. Yes, it is difficult for people to take you seriously. जायते फावट कितें जाता आमी कितें सांगता पण आमच्या सराउंडिंग्स आसता ती आमकां सिरियसली घेनात. ती चिंता अरे कितें उलयताय, what you think you are like that person or this person. Someone else doesn't have to believe in you. You need to believe in yourself, and all you have to do is just prove yourself, present yourself in front of other people who will later on support you. सरबाई, खरेंच तुजे लागीं उलयतना आमी एक भासाभास करता अशें म्हाका दिसोंक ना. तुजें उलोवप एक झरीचें उदक व्हांवत वयता आनी तें खळखळ आवाज येत रावता कानार आनी तितून मायंड सारकें फ्रेश जाता. नवे नवे गिन्यान ह्या मायंडान पावत रावता आनी मन सामकें शांत जाता अशेंच दिसलें. आनी खरेंच तुजें एक एनर्जेटीक उलोवप आनी दुसऱ्यांक एनर्जी दिवपाचें उलोवप, त्या पासत तुका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. चॅनल 8च्या उल्याक तुवें जाप दिली, त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी. आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची. देव बरें करूं प्रदीप, देव बरें करूं. आनी हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदता. चॅनल 8 तुमी म्हजी इंटरव्यू घेवचे म्हण चिंतली. प्रदीप बाबाक तुमकां तुमी टायम करून म्हाका फॉलोअप करून तुजे एक इंटरव्यू घेवचे म्हणून हांगासर येवन तुमचो टायम म्हज्या सांगात स्पेंड करून म्हजी इंटरव्यू घेतली. तुमकांय देव बरें करूं. तुमकांय सर बरें मागता तुमच्या हर एका तुमच्या प्रोफेशनान तुमी करच्या वावरान तुमकां देव बरें करूं म्हणून मागता. आनी चॅनल 8 वावरच्या सगळ्यांक आनी चॅनल 8 बरे फुडार आनी बरे कितें म्हणटात आनी चड व्ह्युअर्स आनी चड सक्सेस मागता. देव बरें करूं. एक ल्हानसोच क्वेश्चन. चॅनल 8 अशेच आर्टिस्ट वेगवेगळे लोकांचे नदरेक हाडटा, तांचे लायफ हाडटा, जशे परी तुजो हेचेर विचार, तुजें मत कितें? म्हाका चड बरें म्हण दिसता. कित्याक हेय आमी हेर लँग्वेजींनी पळयलां. आतां तेलुगू इंडस्ट्रीन जावं या कन्नडांत ती आतां स्टार्ट जालें, पूण तेलुगून खूब मुखार गेलां तें. वेर देर आर सो मेनी युट्यूब चॅनल, जायते प्लॅटफॉर्म. त्या प्लॅटफॉर्मान कितें जाता,
लोकांक लोक कनेक्ट जाता. आता आर्ट आय थिंक हर एक सोसायटीन आसात जायते फॅक्टर्स, बट द थिंग्स विच युनाइट पीपल इज वन ऑफ देम इज फायन आर्ट्स. आर्ट इज वेर पीपल युनाइट इररेस्पेक्टिव्ह ऑफ ऑल द डिविजन्स अँड लिमिटेशन. सगळे ब्रेक करून लोकांक एकठांय येता ते फायन आर्ट्स जावन आसा. आणि तातूंनी आता मिडिया म्हणजे ती लोकांक आनीक आता कोण युकेन बसून पासून म्हाका पळोवंक शकता, कोण गोंयांत बसून म्हाका पळोवंक शकता जाल्यार इट्स बिकॉज ऑफ मिडिया. वी शूड मेक द रायट यूज ऑफ इट. अँड चॅनल्स लायक दिस चॅनल 8 इज अ व्हेरी ब्युटिफूल इनिशिएटिव्ह टू युनाइट पीपल. वी कॅन सी इच अदर. आमी एकामेकाक आमी कोण स्टेजीर फकत एक कांतार पळयले आनी एक आर्टिस्ट फकत एस्तर म्हणल्यार एक आर्टिस्ट. पूण आतां अशें उलयलें जाल्यार लोक म्हाका चड वळखता की एस्तर अदर दॅन आर्टिस्ट कोण. बिहायंड जस्ट अ नेम अँड अ फेस अँड वन सॉंग देर इज ऑल्सो अ पर्सन अँड देर इज ऑल्सो अ लायफ. आणि वेन यू नो दॅट दिस पर्सन इज नॉट जस्ट एक कितें फकत एक एंटरटेनमेंट न्हू, बट an entire lifetime, and that connects us on a deeper level. आता म्हणजे कोण म्हजे कांतार आयकता या कोण म्हजो मोग करता या म्हाका सपोर्ट करतात तांकां आनी गुंडायन म्हजी वळख जाता आनी तो आमचो एकवट आनी चडटा. आनी मुखार कितेंय आमी सांगूंक सोदता जाल्यार एका सुत्रान 10 जाणांक आमी कितें सांगूंक सोदता जाल्यार असली चॅनलां असली प्लॅटफॉर्मां जायचेच आनी आमच्या कम्युनिटीक चड बऱ्याक पडटा म्हण हांव चिंता. देव बरें कर तुका एस्तर बाय. तर मोगाच्यान एस्तर बाय जावंक आयलें सिवील पर्सनल पण जाले एक्टर. पण जरी ते एक्टर जाले पण ताच्या मनान एक व्हडलो मान विचार आसा. सिव्हिल सर्विसीस आपूण घेवन समाजा पासत कितें तरी काम करपाचें. तें आपल्या एक्टिंगींतल्यान आपल्या फिल्मांतल्यान ते लोकांक दाखोवंक सोदता, लोकांक एक बरी वाट दिवंक सोदता. तुज्या लायफाक आमी बरें यश आंवडेतात. अशेंच तूं मुखार वचचें आनी अशेंच देवान तुका आपल्या आशिर्वादांनी भरचें. तो मोगाच्यान हो 4थो सीझन पयलीं सांगला ते भाशेन 2021 15 ऑगस्टाक आयच्याच दिसाक आमचो फर्स्ट एपिसोड रिलीज जाल्लो आनी आयज आमी 4थ्या सीझनान भितर सरता. तुमचो मोग तुमचो आशिर्वाद आमचेर सदांच आसचो म्हूण आमी मागतात. कित्याक तुमच्या मोगाच्या आनी तुमच्या आशिर्वादाच्या बळार आमी पावलां मारीत वेतले. आनीक एक उगडास करूंक सोदता. तुमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो तियात्र जातून हांवें एक रोल केला इनास कॉमेडियन आगुस्तिनाचो. तो OTTचेर तुमकां पळोवंक मेळटलो. तेन्ना मुजरत पळचो तुमी इनास. जाणी कोणें हो तियात्र पळोवंक ना तांकां तो लायक जातलोच आनी जाणी कोणें पळयला तांकां इनास लायक जातलो. तेन्ना सगळ्यांक परतून एक फावटी चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीच्या टिमीचे वतीन मना काळजांतल्यान देव बरें करूं.